हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. तर कशी आहात तुम्ही सगळी? आम्ही सगळी बरी आसा. ह्या दिसा काय ब्लॉग व्हिडिओ घालो ना आम्ही. पावस पडटालो आणि भायर सरपाक अशें दिसना आशिल्लें आनी हेंगी स्कूल स्टार्ट जालें म्हणटरी दिसभर अभ्यासूच उरता, अभ्यासांक उरता, दिसभर अभ्यासूच सोंपना हेंगेलो. म्हणून आतां सांजची 5:30 सुमार जाल्या आनी कितें चायेक कितें कर म्हणून सामकी डिमांड आहा तेंगेलो. कितें चायेक खावपाक कितें कर म्हणून चिंतलें कितें चीज ब्रेड सँडवीच करतलें अशें म्हणून चिंतलां. आनी चीज ब्रेड सँडविचाची प्रिपरेशन कशें करपाचें दाखयता तुमकां. आनी तें जालें म्हणटरी एक खंय भायर सरतलें म्हूण चिंतलें आमी. खंय एक शॉप एक ओपनिंग जालां, थंय पळोवपाक वयतलीं कितें आसा तें म्हणून तुमकां दाखयता मागीर मुखार व्हिडिओ. चीज ब्रेड सँडवीच करपाक हांवें बेस्ट टमाट कट करून घेतल्या, मातशी मोठे मोठे कट करून घेतले टमाट. आनी एक कांदो घेतला, ते बी अशे मोठे मोठे मातशे कट करून घेवपाचे. आनी कॅप्सिकम घेतले पळय. सॉस लावन घेता हांव ब्रेडाक. पिझ्झा सॉस हाडलेलें, पिझ्झा सॉस लावन घेता पयलीं ब्रेडाक सगळें. हे पळय हांवें 4 ब्रेड घेतल्या, तांकां हांवें कसलें तें सॉस पिझ्झा सॉस लावन घेतला. आनी आतां हें करता, चीज घालता तेजेर. थोडें घालता पयलीं, मागीर जाय जाल्यार आनी घालता. चीज घालून घेतरी आतां हांव तेजेर कांदो कट करून घेतले पळय, मातसो मोठोसो तो दवरता. कांदो आनी टमाट आनी कॅप्सिकम. हे करून घेता हांव 4 हेजेर. हे बी एक करून घेतलें दाखयलें तुमकां. हे सगळें हांव 4 हेजी करून घेता पयलीं. हांवें सगळें आतां हे घालून घेतला, टमाट कॅप्सिकम आनी कांदो घालून घेतला 4 ब्रेडाचेर. आनी आतां आनी मातशी थोडी इल्ली चीज घालून घेता तेजे वयल्याच्यान. आनी मागीर हे मागीर फ्राय करून घेवपाची तव्याचेर. सँडविचाक ते सगळें घालून घेतलें, टमाट कांदो बी सगळें घालून घेतलें. आनी तवो गरम करपाक दवरला गॅसाचेर. आतां तव्याचेर मातशी बटर घालपाचें आनी सँडवीच फ्राय करून घेवपाचें. हांगा हांवें गॅसाचेर तवो दवरला गरम करपाक. तवो सद्या गरम जाला आनी तितूंत बटर घालता आतां पयलीं मेल्ट करपाक. बटर सगळें स्प्रेड करून घेतला. आतां सँडवीच दवरया तेजेर तव्याचेर. गॅसाची फ्लेम सामकी कमी दवरपा जाय, नाजाल्यार हें करपतलो, ब्रेड पोंच्यान करपोन येतलो आनी कोडू लागतलो, बरो लागपाना. हांवें 4 दवरले हांगा सँडवीच. आनी आतां धापून घेता म्हळ्यार मातशी कूक जावनी म्हणून. हांवें आतां सँडवीच सगळें गरम करून घेतल्या तव्याचेर. आनी चीज पळय सगळें मेल्ट जालां बरें. आनी ब्रेड सुद्दां बरें कडक जालें पळय. आनी फर्स्ट यशाकू दिता खावपाक. खा रे, खावन पळय. आवाज येईल पळय ब्रेडाचा, कर्र कर. बरं लागता रे? हय, व्हेरी गुड. चीज ब्रेड सँडवीच खावन जालें आमगे सगळेलें. आनी इजी आशिल्ली ती रेसिपी करपाक, चड टायम लागना. आनी सांजची टी टायम स्नॅक्स म्हणल्यार असो बरो आसता खावपाक. सांजच्या टायमार अशी खावपाक बरें आशिल्लें. त्यामुळे सांजचेच केलें न्हू खावपाक. सांजच्या टायमार अशी बरें लागता तें खावपाक. आनी आतां मातशी वचपाक भायर सरता. खंय ते आमी शॉपार वचपाक म्हणून चिंतलेलें. पळयता खंय वयता ती मागीर दाखयता तुमकां. सो बाजारांत वचपाक भायर सरता आमी. आनी गाडी काडटा तो. पावस चालू आसा म्हणून गाडी घेवन वयता. पावले आमी शॉपाचेर, भितर सरता आतां. टॉयज बी बरें आसा हांगा पळय.
सगळे बर्थडे सेलिब्रेशन करपाचे सगळे आयटम मेळटात. पावसान येयले आमी आतां भायर सरता गाडी काडल्या मिस्टरान आनी आतां खंय वचपा ती पळयता. आयस्क्रीम खावपा येयले आमी आतां. अंशू चूज करता आपली आयस्क्रीम कसली जाय ती आनी बटरस्कॉच घेतली कोन. पावसा सुद्दां तुमकां आयस्क्रीम जाय न्हू गो आं हेका आनी शॉपार बी येयली थंय कितें जाय तें पळयलें बी आनी चड घेवना आयटम थोडेशें घेतले जाय ते घरान कितें जाय ते लागता ते आनी आतां घरा कडेन वयतले आमी. तर व्हिडिओ एंड करता हांगाच. व्हिडिओ आवडटा जाल्यार प्लीज लायक शेअर एंड सबस्क्रायब करा. चॅनलाची नवी आसले जाल्यार सबस्क्रायब करपाक विसरनाका. थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय बाय करा. यश.